सरपंच परत परत एक असो हें जाता की फाटल्या दिसांनी बी आमी अशेंच कॅमेराचेर इशू केल्लो आनी कॅमेरा जे आसा हे कॅमेरा दिसना आमकां थोडे कडेन अशें म्हणून आमी एक पंच भिका केरकर हांची बी बायट घेतलेली. म्हणून सद्या कॅमेरा कितले तुमी बसयल्ले आसा? आमी बसयल्ले 25. हय. टोटल 25 बसयल्ले. तातूंतले 4 न्ही भुरग्यांनी फोडले. हय. कळ्ळें. 3 चोरून व्हेल्या. ती आमी पोलीस कंप्लेन केल्ली आसा. ओके. वर्किंग कंडिशनान आसा 11 आनी रिपेरिंगान आसा 7. 7तले 4 आयिल्ले आसा ते आमी बसयतले. आतां हितून प्रॉब्लम कितें आसा पयलीं पासून प्रॉब्लम कितें आसा ताका AMC करची पडटा. एन्युअल मेंटेनन्स कॉन्ट्रॅक्ट म्हणून. ओके. तो आमी केन्ना केलो ना. कित्याक सांग, हे जे आसा पळय ते सोलराचेर चलता हे कॅमेरात आनी सोलराचेर कितें बुरशी येता. बुरशी ती पुसची पडटा नाजाल्यार काय फंक्शन करना रे. ओके. आमचेच न्ही फोंड्यानूच न्ही की आख्ख्या गोंयानूय किंवा इंडियेक वचत न्ही सेम परिस्थिती. गोंयांत पळय पावस जाल्ल्या कारणान रोखड्यार फुडें बुरशी येता, घरानूच येता. ती कॅमेराचेर कित्याक येवपाक ना. म्हणून ते आमी आतां कितें केलां AMC केला आनी AMC आमी लक्षांत घेतल्या की AMC करून तेजेर टायम टू टायम हें मेंटेनन्स करतले. ओके. टोटल सद्या आतां चालू कितले कॅमेरा आसा? चालू कॅमेरा आसा 11. ओके. तातूंतले कितें थोडे न्ही थोड्यांक नेट मेळना ताका लागून प्रॉब्लेम आसा. थोड्याचेर आतां कितें झाडां आयल्या. आज ताका कोणाक आपूण हांवें ताका सांगलें झाडां ती कट कर म्हणजे कितें सोलर वर्किंग जावपाक जाय न्ही. हय. सोलर सिस्टम म्हणून ते झाडां बीन कट करता. ओके. तशें मेन गजाल म्हटल्यार की जेन्ना आमी काल एक आंकडो विचारलो तेन्ना म्हटलें की 2022 to 2025 मेरेन टोटल 35 कॅमेरा जाले. हां. बरोबर. हां. 35 कॅमेरांतले चोरयेक कितले गेले? चोरेक गेल्या 3 गेल्या चोरेक. ओके. 3 गेले. बाकीचे 4 फुटल्या. ओके. तुमी आतां 25 कॅमेरा घातल्या म्हटलें की 25 कॅमेराचो कॉस्ट कितें जातालो? ना फर्स्ट मात म्हाजे कडेन ना रायट ना म्हणून सांगपाक तुका. ओके. कित्याक कशें आसा की जेन्ना कॉस्टा प्रमाणे ताका तो मेंटेनन्स दिल्लो आसता. बरोबर. आतां हांवें ताका विचारलें कॉस्ट वायज कितले पर कॅमेराक पर म्हयन्याक 5,000 पडटा. 500 रुपया पडटा. ओके. म्हणजे वर्साक 6,000 6,000 पडटा. सो हे आतां कॅमेरा वर्किंग 11 आसा म्हणटा पळय आनी बाकीचे कॅमेरा आतां ते आमी हाडून वर्किंग घडटले कित्याक 4 ऑलरेडी आयिल्ले आसा ते आमी बसयतले. ओके. टोटल तुमी 25 कॅमेरा ते टोटल त्या जाग्यार बसयतले. तातूंतले 4 ब्रोकन आनी 3 गेले 7 गेले न्ही बाकीचे वर्किंग करपाचे आमी शक्यतो हें करतले. ओके. प्रयत्न करतले. सो सरपंच दिसना की हो लोकांचो पयसो टॅक्स पेयराचो पयसो जो खंय तरी वेगळे तरेन वेस्ट जाता असो? म्हाका खूब दिसता वेगळे तरेन हें जाता म्हणल्यार कितें आसा पळय प्रत्येकाची इच्छा आसा. आमी कितेंय जालें म्हणटकूच कॅमेरा आसा काय ना अशें विचारता. आमी आतां ज्या ज्या जाग्यार रिक्वायरमेंट आशिल्लो कॅमेरा बसयलो म्हणल्यार थंय बसून केलें. समज आतां कचरो उडयता आमी थंय बसयले तो कॅमेरा बसयले कारणान दुसरे कडेन बसयता थंय काय म्हाका बसूंक मेळना म्हणजे तुजो पर्पज सर्व जायना. एक्चुअली बसून कांयच फायदो ना. ओके. ना आमी तशें म्हणना की एक्चुअली जर ते त्या जाग्यार जर गरज आसा जाल्यार त्या जाग्याचेर कॅमेरा हो बसोवूंकच जाय. तो पयसो हो घालचोच पडटलो. सो दुसरी गजाल म्हणल्यार जे कॅमेरा मागीर तेंचो मेंटेनन्सूच जायना. जेन्ना तुमी एक कंपनीक खंयचे तरी काडून कॅमेरा दिता बसोवपा खातीर सो ते कंपनीची जबाबदारी आसता न्ही. ते कंपनीक तुमी विचारलें? ना आमी ते विचारले ते आतां ते ओल्ड जाले न्ही. आतां कितें आसा आनी हें सोंपलें तांचें 1 वर्स जालें ताका. 1 वर्स मायज जालें न्ही. आनी आतां कितें जालां आमी जे आतां हांवच घेतलेल्याक न्ही हांव हें सगळें पळयता AMC टायम टू टायम करपाचें बीन कित्याक तेजेर फोकस दवरता. कितेंय जालें इवन चोरी जाली जाल्यार लोक पोलीस आमकां पयलीं विचारता तुमचे कॅमेरा आसा थंय ते वर्किंग आसा काय ना ते. सो पूण थोडे कडेन अशे कॅमेरा आसा कुट्टी सारकिल्ले आमी पळयले की बोर्ड दिसता पूण कॅमेरा नाच थंय. ना तेच बरो तेप जालो. हय थोडे कडेन ते काडले थोडे रिपेरिंगाक काडले त्या जाग्यार बसतले आतां ते. ओके. म्हणजे टोटल तुमी ज्या जाग्याचेर कॅमेरा पयलीं बसयले ते बसयले. ताज्या वांगडान 2 झाडां पडून एक पडलो आनी झाड मोडलें. एकल्या भुरग्यांनी खेळटा आसतना तो फोडलो म्हणून जालो. सो आनी तुमचो एक्सेस कोणा कडेन आसता? कारण पयर जेन्ना आमी हांगासर आयले तेन्ना हांगासर कोण तरी एक तुमचो बसलेलो तो म्हाका एक्सेस दाखयतालो. तो पंच काय न्हू तो म्हाका एक्सेस दाखयतालो की आपल्या कडेन एक्सेस आसा म्हणून तुमी एक्सेस कोणा कडेन दिता? ना एक्सेस म्हणजे कितें आसा सेक्रेटरी कडेन आसा एक. हय. तो आमचो एक स्टाफ आसा. हय. आनी एक सरपंच पयलीं आशिल्लो ताजे कडेन आशिल्लो. हय. सो पूण पयलींच्या सरपंचा कडेन सुद्दां हेजे एक्सेस आहा काय म्हणटा? आतां आसपाक ना कित्याक सांग ते ना पूण काल एकलो हांगासर बसलेलो तुमचो एक्स पंच दिसता तो
तो म्हाका दाखयतालो की आपल्याकडे एक्सेस आसा पळय अमके अमके म्हाकाय कॅमेरा. खबर ना कोणें पयलीं कोणाक दिला ते एक्सेस. हय. सो हो खंय तरी तुमी एक्सेस जो आसा हो काडून घेवपाची गरज आहा काय ना. सो तुमकां दिसता पळय अशें की मिडिया चड करता कारण मिडियान विचारचें ना मिडियान विचारूंकच जायना. मिडिया आसा म्हणून मग आधार स्तंभ चवथो स्तंभ म्हणटा आमी पळय ताका लागून सुदारणा जाता. हय. कितें कंप्लेनी आसता पळय ते आमकां कळटा तेच्या माध्यमांतल्यान. कित्याक काल तुमचो एकलो एक्स पंच जॉन म्हणटा तो तेणें म्हटलें की मिडियाक कोण तरी सांगता आनी मिडिया हांव विचारता. तेजेर कांय भाश्य करना कित्याक सांग उलोवपाचें स्वातंत्र्य सगळ्यांक दिल्लें आसा. बरोबर. आनी त्या खातीर म्हाका जितलें पूण एक्सेस कोणा कडेन दिवपाचें स्वातंत्र्य कोणा कडेन ना न्ही. ना एक्सेस हो तेंचे कडेन आसा ते म्हाका तेजे पयलीं कित्याक दिल्लें तें म्हाका खबर ना. कित्याक सांग हांव ह्या फुडल्यान नवो आसा. हे तुमी एक्सेस काडून घेतले बी आतां तशें की न्ही. ओके थँक्यू. नमस्कार येवकार. आमी सद्या आसा कुट्टी आनी कुट्टी पंचायतीन आमी फाटल्या दिसांनी एक विशय घेतलेलो तो म्हटल्यारूच CCTV कॅमेरा कितले बसयल्यात, कितले मोडल्यात, कितले चोरून व्हेल्यात. जेन्ना आमी सरपंचाक गाठलो तेन्ना सरपंचान सांगलें की CCTV कॅमेरा जे आसा हे सद्या 11 चालू आसा. पूण आमी जी म्हायती काडली त्या म्हायती प्रमाणे 2022 to 2025 ह्या कालावधीक 35 कॅमेरा बसयले. आनी ह्या 35 कॅमेराचेर जर आमी सरपंचाक विचारलें की कितलो पयसो स्पेंड केल्लो आसा जाल्यार सरपंचा कडेन आन्सर ना. जेन्ना चवकशी काडली आमच्या सुत्रा कडल्यान तेन्ना कळ्ळें की ह्या 35 कॅमेरांचेर जवळ जवळ 11 लाख रुपया स्पेंड केल्ले आसात. पूण सद्या कितले कॅमेरा चलता तर सरपंच सांगता 11 कॅमेरा चलता. पूण आमी ज्या म्हायती काडली त्या म्हायती प्रमाणे फक्त 8 कॅमेरा चलता. सो खंय तरी हेजेर इन्क्वायरी जावची अशें जायते लोक मागतात. पळयत रावात. इन गोवा खातीर हांव दिनेश नायक.